जर कोणी म्हजेर आरोप केलो, पोलीस आयले, चोरी केली हाणे मारामारी केली, हाणे कोणाचो खून केलो, हाणे बलात्कार केलो, आणि पोलीस आयले आणि काय करिनासतना हातकडी घाली जाल्यार तो मनीस आणि ताची घरची कितें करतली? तुम्ही कितें करतल्यात? कितें करतल्यात काय ना करूच्यात? जायती जाणां आमचे मदली हाका फोन लाय, ताका फोन लाय, कोण वळखीचो आसा, मंत्री, संत्री, आमदार, पाद्री, बिशप वळखीचो आसा जाल्यार, आणि आमचे हांवें कशी चूक करूंक ना व म्हज्या घरच्यान कशी चूक करूंक ना हाचे पोश्टीकरण जावं सोशल मिडियाचेर जावं, बोब मारून जावं, आरड मारून जावं, आमी जण एकली दिता हो जावन आसा आमचो स्वभाव. साहजीक जावन आसा हे. कित्याक आमचेर कोणें अन्याय केलेलो आमकां केदीच आवडना. खोटे बगलाटां घातलेली कोणाकूच केन्नाच आवडना. पण मोगाच्या भाव भयणांनो, संवसाराच्या इतिहासान 2024 साला पयले असो एक पिसो आयलो. पिसो जाचेर बोगलाटां घातली, आरोप केले, बारादी खुरीस घालो, काट्याचो मुकुट घालो, खुर्सार दोगा चोरा मध्ये टांगयलो, तोंडांतल्यान एकूय उतर काडूंक ना. आणि पॉन्शियस पायलट ताका विचारता, तू म्हजे लागीं उलयनाय, तुका सोडूंक आनी तुका मरणाचे फॉर्मॉन मारूंक म्हाका अधिकार आसा म्हूण तू नकळोय? जेजू म्हणटा, ही पदवी तुका वयरसान दिवंक नसलेली जाल्यार तुका म्हजेर कांयच अधिकार आसचो नासलो. जेजू मोगाच्या भाव भयणांनो, आपले वर आयलोले सगळे ताणें सोंसले, कित्याक एका पिश्यापणाक लागून. आणि आयज घडयेक ह्या थोड्याच वेळान जेदो झाड बायबल बरयलेलो आसा ताच्या दुप्पट हांव जेजू पिसो कसो आसा हे आज तुमकां पटोवन दितलो. आणि मीस जाल्या उपरांत तुमी म्हाका म्हणटले खरेंच पिसो आसलो. जेजूचे पयले पिशेपण मोगाच्या भाव भयणांनो, जेजू स्वर्गार आसलो, देवाचो पूत तो, वैभवान आसले, सगळे सुख सुविधा सगळे ताचे लागीं स्वर्गीच्या राजान सगळी पावर आसली. ही वॉज ओमनिपोटंट, ही वॉज ऑल पॉवरफुल. फकत तुझ्या आणि म्हज्या मोगा पासत पिशा भाशेन स्वर्गाचे वैभव सोडून गायीच्या गोट्यान, गरिबांमध्ये, गोरवांमध्ये, जनावरांमध्ये, तुझ्या आणि म्हज्या पातक्यामध्ये जल्माक येता. हे सगळ्यान व्हडले पिशेपण जेजू ह्या संवसारान करता. पण आमी जण एकली शाणी. कोण आमचे मदलो वचून गायीच्या गोट्यान, आतापासून सरकारी हॉस्पिटलान वचूंक भियेतात. कित्याक आमी शाणी. आमकां बरें पॉश हॉस्पिटल लागता. ताचे सांगता म्हजी माय आणि कोण तरी घरची सोयऱ्या दायऱ्या त्या चेडवाक लागतात त्या कश्टाच्या वेळार. पूण हो जेजू देवाची येवजण पिशा भाशेन मानून घेवन आमचे पासत ह्या पृथ्वीचेर येता, गायीच्या गोट्यान जल्म घेता. आणि आयल्या उपरांत मोगाच्या भाव भयणांनो, कित्या पासत ह्यो पिसो ह्या संवसारांत येता? ताका सगळो जग आणि ही मनशां देवाची रोसना बदलूची आसली. पातकाचे बोगसणे दिवन